संदीपबाई पिलेन सरपंच रेश्मा बांदोडकर, डेप्युटी सरपंच अजय, आमची रेसमगस सरपंच सुष्मिता पेडणेकर, सांगोळ्ळाची सरपंच नीता कानोलकर, नेरूल सरपंच राजेश कलांगुटकर, सी मापणे, ई पार्सेकर सर, तशेंच आमचे जेई लोटलीकर आणि सगळ्याकून मनांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा परब, जेणे ही टाकी म्हाका करपाक लागून भरपूर वावुरलो. आमचे सगळे मंचार बसलेले सगळे पंचायत मेंबर, फुडें बसलेले सगळे पंचायत मेंबर आनी म्हज्या सगळ्या भावांनो आनी भयणींनो, खरेंच आज खुशी भोगता की एक लॉंग पेंडींग इश्यू जो ओएचआराचो ह्या वाठारांत आशिल्लो, ह्या वाठारांतल्या लोकांक सदांच एक उदकाचो असो तणाव आशिल्लो, असो त्रास जाताले की कंटिन्युअसली हांगचे मेजर सगळे घरांतले लोक आनी मुख्य म्हटल्यार जे सिनियर सिटीजन आशिल्ले ते कंटिन्युअसली आमचे कडेन अप्रोच जाताले. हांव खरेंच देव बरें करूं म्हणटा पिलेन पंचायतीकूय ती कंटिन्युअसली ते म्हाजे कडेन हे फॉलोअप करून हे सगळे कामां जी आसा आमी फाटल्यान लागून ट्राय करताले की बेगींतल्या बेगीन घडोवन हाडपाक. आनी आयज हो बरो दीस आयिल्लो आसा आनी बऱ्या दिसा रिपब्लीक डे दिसा हेजें उक्तावण जाता. म्हाका लागून हो फक्त एक प्रोजेक्टूच न्ही, पूण म्हाका दिसता म्हाजे जे लोक आसा तांकां उदकाची रिलीफ दिवप. ह्या संवसारांत सदांच म्हणलेलें आसता आमचें उदक एक बेजीक नीड, पूण उदक लोकांक केन्ना गरज आसा तेन्ना पावप हें सगळ्याकून पुण्याचें काम. आनी म्हाका दिसता विथ द हेल्प ऑफ ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंत हे पुण्याचें काम आयज आमच्या हातांत जाल्लेलें आसा. आयज तांचें फावंडेशन स्टोन आमी घातला सकाळीं पुजा करून. हे फक्त ह्या वाठाराकूच न्ही जाल्यार जवळ जवळ 11,500 लोकांक हे केटर करतले आनी जाय जाल्यार एक एडिशनल आनीक 15% एड करून हे जवळ जवळ 12-14 हजार लोकांक हे आयची जी टाकी आमी हांगा उक्तावण केल्या, आमचे फावंडेशन स्टोन घातला, हे जवळ जवळ 12-14 हजार लोकांक पावतले. ह्याच वाठारांत न्ही जाल्यार सांगोळ्ळाच्या मेजर बेला विस्ता ह्या वाठारांत आनी विविधशे आनीक उरलेले वाठार आसा जे हायटीचेर असल्या कारणान तांकां उदक पावना. ह्या सगळ्या लोकांक हे उदक हेजो फायदो जातलो. हांव अनेक सायडीन सगळ्यो आमकां हे स्ट्रीम ज्यो आसा, ज्यो बारीक नदयो आसा, ह्यो सगळ्यो व्यू त्या आमकां हॉलांतल्यान दिश्टी पडटलो. आनी एक सेंट्रली लोकेटेड असल्या कारणान सगळ्या लोकांक हेजो फायदो जातलो. हांव पयलींच सांगता की जो आमचे लोक आसा साळगांव मतदारसंघाच्या हांकां जी फीज सुद्दां जी आसता हॉलाची हे 50% आमी सगळ्यांनी थारायला की 50% तांकां डिस्कावंट दिवपाची म्हणून. सो हेजो फायदो म्हाका दिसता मेजर. आनी अशी जी कामां आसा ही फक्त म्हाका दिसता विजन आमी सगळ्यांनी एकठांय जावन जेन्ना विजन आमी पळयता कॉन्स्टिट्युएन्सीक लागून तेन्नाच ही सगळी कामां जाता. आनी हांव अनेकदां तुमकां सांगूंक सोदता टीम वर्क इम्पॉर्टंट. टीम वर्क सगळ्यांनी एकठांय जावन जेन्ना कामां करता तेन्ना ही कामां सगळी चालीक लागता. आनी म्हाका दिसता आमची जी टीम आसा ही कंटिन्युअसली फ्रॉम द स्टार्ट तुमी पळयलां आसतलें आतां कंटिन्युअसली आनी टील दी एंड म्हणना हांव, कित्याक हेका एंड आसून फावना. आमच्या साळगांव मतदारसंघाचो उद्धार हो आसा कंटिन्युअसली जावंक जाय. आमचे जिल्हा पंचायत मेंबर आसूं, आमचे सगळे पंचायती आसूं, आमचे पंचायत मेंबर आसूं, मॅक्झिमम पंचायत मेंबर आनी मॅक्झिमम सरपंच म्हाका दिसता ह्या आमच्या डेव्हलपमेंटान वांटेकार आसात. आनी तांचो सगळ्यांचो सपोर्ट आनी सगळ्याकून इम्पॉर्टंट तुमचो सपोर्ट ना जाल्यार आमी आसूंक शकना, ते आसूंक शकना. तुमचो सपोर्ट आसा ताका लागून ही आमी कामां सगळीं फुडें व्हरता. जर आमी अंडरग्रावंड केबलींग जर म्हणत जाल्यार PDA कॉलनी कंप्लीट काम चालू आसा आनी PDA कॉलनीन काम कंप्लीट जातकूच 100% साळगांव मतदारसंघान 100% हाय टेन्शन केबलींग अंडरग्रावंड केबलींग कंप्लीट जातलें. फुडें जर वचत जाल्यार जो आमचो सबस्टेशन सालिगांव येता हो येतकूच आमचे कॉन्स्टिट्युएन्सीज तशेंच आमचे नेबरींग कॉन्स्टिट्युएन्सीन सगळ्यांत लायटीचो जो इश्यू आसा हो समाप्त जातलो. आमकां लायटीचो इश्यू जो आसा हो खंयच उरचो ना. आनी तेजे फुडें जर वचत जाल्यार रस्ते म्हणत जाल्यार मॅक्झिमम रोड्स आमचे कंप्लीट जालेले आसा. इंटरनल रोड्स जे आसा विथ द हेल्प ऑफ ऑनरेबल CM जे इंटरनल रोड आसा ते PWD मिनिस्टर ते इंटरनल रोड्साचे सगळी फायली फुडें वचत आसा आनी जी इंटरनल रोड्स आसा ते कंप्लीट जातले. सो एक कामां आमी फुडें व्हरत आसा. सगळ्याकून इम्पॉर्टंट 3 पंचायतीन निल्ला, पिलेन आनी रेस मगोस उदकाचो जो इश्यू आसा ताका लागून 15 MLD प्लांट आमचो ऑलरेडी टेंडर जालेलो आसा. वर्क ऑर्डर दिवपाची उरल्या. हांव ऑनरेबल CM कडेन डिस्कस आतां करतालो. ऑनरेबल CMन उतारूय दिला की कित्याक बेगींतल्या बेगीन तुका ही आमी वर्क ऑर्डर दितले आनी हे बेगींतल्या बेगीन 15 MLD प्लांट जो आसा आमचो कंप्लीट जातलो. आनी हो जर काम कंप्लीट जालो जाल्यार हांव तुमकां अश्योर करूंक शकता
की 5 ते 6 वरां तुमकां उदक आमच्या ह्या 3 पंचायतीन कंटिन्युअस येतले, हेजो फायदो मेजर भागान आमचो जातलो. आनी जो इश्यू हांव सदांच एसेंब्लीनी मांडटा की कित्येक वर्सां जाली आमकां उदकाचे इश्यू आसा आनी ऑल्टरनेट डे आमकां उदक येता जाल्यार हो म्हाका दिसता ह्या सरकारान हो आमचो कंप्लीट जातलो. जेन्ना आमी म्हणटा की ही सगळी कामां जी आसा ही जर चालीक लागून बऱ्या तरेन फुडें वता, आतां संदीपाईन मेन्शन केलें की एलिवेटेड कॉरिडोर आसा, एलिवेटेड कॉरिडोर कंप्लीट जालो काय सगळो हो वाठार आसा म्हणजे पणजे आनी म्हापसा हेच्या मदीं इल्लोसो कुडको उरलेलो हो कंप्लीट जातकूच सगळी आमची जी लायन आसा ही लिंक जातली आनी हेका लागून सगळो फायदो आमच्या गोंयकारांक जातलो. हांव फक्त तुमकां रिक्वेस्ट करता की ही सगळी कामां करता आसतना आमकां तुमचो सगळ्यांचो साथ जाय म्हणून जेन्ना अंडरग्रावंड केबलिंग करतलो जाल्यार आमकां रस्ते फोडचे पडटा, नवी पायपलायन घालतलो आमकां रस्ते फोडचे पडटा. पूण हें करता आसतना आमकां थोडे त्रास जाता. आतां जर ट्रॅफिक व्हेहिक्युलर ट्रॅफिक जर पळयत जाल्यार आमकां कळटलें की मातशें ट्रॅफिक जॅम जाता. पूण म्हाका दिसता 1 वर्स 1.5 वर्साच्या भितर ही सगळी कामां जी आसा ही कंप्लीट जातकूच आमकांच सोड आमची जी भुरगीं आसा आमचें फुडलें जनरेशन आसा हे सगळे हो फायदो जातलो. आनी ह्या तरेचे डेव्हलपमेंट म्हाका दिसता ज्या तरेन आमचे ऑनरेबल सीएमाच्या अंडर आमच्या गोंय राज्यान चल्ला अशें खंय इजिली आसना. कंटिन्युअसली ते आमच्या राज्याक लागून काम करता आनी हे सगळे जर इम्पॉर्टंट आसा जाल्यार डबल इंजीन सरकाराच्या अंडर म्हणजे बीजेपी सरकार हांगा आनी बीजेपी सरकार सेंटराक ह्याच्या माध्यमांतल्यान जी कामां आयच्या दिसाक चालू आसा आनी आयच्या दिसाक जे प्रकल्प कंप्लीट जाल्या हे म्हाका दिसता आमी गोंय राज्यान म्हणजे म्हाज्या तरी लायफान हांवें केन्नाच पळोवंक ना. ताका लागून सदांच आमचे ऑनरेबल सीएम म्हाका याद करून दिता की जे म्हणजे 15 वर्साचे 10 वर्साचे भुरगे आशिल्ले हे 15 वर्सान आयज 25 वर्साचे भुरगे जाल्यात आनी तेंच्यांनी काँग्रेस राज्याच्या सरकारान हे सगळे केन्नाच अशें डेव्हलपमेंट पळोवंक नाशिल्ली. ताका लागून परतून परतून तांकां नवे जनरेशनाक याद करून दिवपाची गरज आसा की तुमी मातशे फाटीं वचा आनी त्या टायमाचो सरकार कसो काम करतालो आनी आयचो सरकार कसो काम करता त्या टायमार इन्फ्रास्ट्रक्चर कसो आशिल्लो आनी आयच्या टायमार जो वर्ल्ड क्लास इन्फ्रास्ट्रक्चर आख्ख्या गोंयभर म्हाका दिसता कंटिन्युअसली चालू आसा. हेच्या भितर डिफरन्स सगळ्यांक कळपाची गरज आसा आनी ताका लागून आमी सगळ्यांक एनलायटन करपाची गरज आसा. सगळ्या लोकांक नवे जनरेशनाक सांगपाची गरज आसा की खरेंच हे सरकार आपल्या प्रजेक लागून आपल्या लोकांक लागून कशें झडटा, कशें दीस रात काम करता. तुम्ही पयले आसतले सीएम जे सकाळीं हांव एक एग्जाम्पल दिवन सांगता. आमी एक दिसा रातचे खंय तरी आउट ऑफ स्टेट फंक्शनाक आशिल्ले आनी जेन्ना परते पावले 12:30 जाल्ली आनी 12:30 जावन घरा येता म्हणलें 1 जालें. पूण दुसरे दिसा सकाळीं उठून हांव च्या पितालो आनी टीव्ही जर ऑन करीत जाल्यार सकाळीं सीएम सर मॅरेथॉन धांवता सकाळीं 7 म्हणजे ते हांव इमॅजिन करता ते न्हिदता कितले वरां आसतले काय म्हणून. म्हणजे उठ्ठलो 4 वरां 5 वरां रेस्ट घेवन हे कंटिन्युअसली आमचे सेंट्रलाक पीएम जशें काम करता तशें आमच्या राज्यान आमचे सीएम काम करता आनी हेका लागून म्हाका दिसता म्हाकाच न्ही आमकां सगळ्यांक गर्व आसपाक जाय. आनी ताका लागून आनेकदां हांव तुमकां सांगता की खरें मनांतल्यान ताळयो मारून आमचे सीएमाचे तुमी तोखणाय करपाची गरज आसा. आयज हांव देव बरें करूं म्हणटा सीएमाक तशेंच गव्हर्मेंटाक तशेंच सगळे आमचे इंजिनियर्स बसल्या तांकां की नवे वर्साचें गिफ्ट आमकां आयज हांगा आमच्या गव्हर्मेंटान दिलेलें आसा. आनी तशेंच फुडल्या दिसांनी म्हाका गर्वान सांगूं दिसता की बिफोर आमचे फेब्रुवारी एंड जे दुसरे कम्युनिटी हॉल आसा तेजे आमी प्रकल्पाचे फावंडेशन स्टोन घालतले आनी उरलेली जी कामां आसा ही सुद्दां कामां जावं ते इंटरनल रोड्स आसूं जावं ती उरलेली कितें कामां आसूं ही सगळें आमी कंप्लीट करपाचे आमी टीम आमची कंप्लीट करपाचे आमी सगळे एकठांय जावन काम करता. हेका लागून तुमचो सगळ्यांचो हांव आनी एकदां आशिर्वाद मागता. आशा दवरता तुमचो सगळ्यांचो आशिर्वाद म्हाजेर आनी आमच्या गोंय राज्याच्या सरकाराचेर तुमचो सतत आसतलो. म्हाका खात्री आसा तुमचो सपोर्टानूच आमची एनर्जी आमची उर्जा जी आसा ही डेव्हलप जाता. तुमी तुमच्या सपोर्टान तुमचे जेन्ना आमच्या फाट जेन्ना तुमी थपथपयता तेन्ना आमकां आनीक एक पावल फुडें मारून तुमकां सगळ्यांक काम करूंक अशें आमकां उमेद येता. हांव अनेकदां पिलेन पंचायत तुमचे सगळ्यांचे देव बरें करूं म्हणटा आनी तशेंच पिलेन पंचायतीक हांव तांकां कॉंग्रेच्युलेशन्सूय म्हणटा की जे स्वयंपूर्ण गोंय आमी आमच्या मुख्यमंत्रीन जें आमकां स्वप्न दिलां ते म्हाका दिसता पिलेन पंचायतीक एक्झाम्पल सेट केला. हे एक्झाम्पल सगळे उरलेल्या पंचायतीनूय पळोवपाक जाय. तुमच्या फुडल्यान जी मांडल्या ही भाजी दिसता तुमकां ही सगळी त्या पंचायतीन तांकां जो कुमनिदादीन ओपन स्पेस तांकां दिलेलो आसा तितून ते आपले हितून ते ही सगळी झाडां जी आसा ही लायतात आनी उगयतात. तेंच्यांनी ऊस लायल्या तशेंच गौशाळा हांव थंय गेला थंय गौशाळे तेंच्यांनी बऱ्या भशेन सारकी एक सुंदर तरेन सगळी मेंटेन केलेली आसा.
ही सगळी कामां उरलेल्या पंचायतींनी आमी एक एग्जाम्पल म्हणून फुडें व्हरपाक जाय आनी हे स्वयंपूर्ण गोंयचें स्वप्न आमी साकार करतले जाल्यार म्हाका दिसता आमी आमच्या गांवा कडल्यान पयलीं सुरवात करूंक जाय. गांव जर स्वयंपूर्ण जालो जाल्यार पंचायत जातली, पंचायत जाली जाल्यार कॉन्स्टिट्युएन्सी जातली, कॉन्स्टिट्युएन्सी जाल्यार राज्य जातलें आनी जे आमच्या पंतप्रधानाचें आत्मनिर्भर स्वप्न आसा हें पुराय करपाक लागून आमी सगळ्यांनी वांगडा काम करचें पडटलें. आनी एकदां आमकां जी गिफ्टां नव्या वर्साक दिल्या ताका लागून तुमच्या सगळ्यांच्या वतीन हांव गोंय राज्याच्या चीफ मिनिस्टराक देव बरें करूं म्हणटा. अशेंच एकठांय जावन आमी काम करुया. आमचे सगळे पंचायतींकूय आनी सगळे पंचायत मेंबरांकूय सांगता की जी कामां फुडें उरल्या आमकां 2 वर्सांचो कार्यकालान जी कंप्लीट करपाक जाय तुमी सुद्दां तसोच उत्साहान आनी एनर्जीन काम करचें पडटलें जें करून 2027च्या पयलीं जी मॅक्झिमम कामां आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन आमकां घडोवंक जातली ही आमी घडोवन हाडया. हांव तुमच्या सगळ्यांच्या वतीन आनी एकदां सीएमाक देव बरें करूं म्हणटा आनी म्हजी 2 नदरां काबार करता. थँक्यू. जय हिंद. खूप खूप देव बरें करूं. बरें काम करतल्याच्या फाटल्यान सगळेच जाण आसता आनी ताची गवाय आमकां म्हाका दिसता सालिगांव मतदारसंघात दिसता. नेटान एकदां ताळयो जावनी आमच्या आमदारां खातीर. इश्टानो, जे स्वता बरोबर हेरांकू वयर काडटात, गोंयांत बऱ्यांतले बरे प्रकल्पांची बांदावळ जे करून हाडटात, समाज सुधारक एकनिश्ठ आनी म्हाका दिसता एक बारीकशें जर तांकां नांव दिलें, उदरगतीचें दुसरें नांव म्हणल्यार आमचे गोंयचे मुखेलमंत्री भौमानिस्त दोतोर प्रमोदजी सावंत. नेटान तांचे खातीर ताळयो जावनी आनी ह्या खिणार हांव तांचे कडेन मागता की तांच्यांनी आपलें उलोवप ह्या खिणार करचें. भौमानिस्त दोतोर प्रमोद सावंत. नमस्कार. प्रजासत्ताक दिनाच्यो सगळ्या जाणांक खूप खूप शुभेच्छा. आज सकाळीच परत एकदा भारताचो प्रजासत्ताक दिन साजरो करता आसतना भारताचें संविधान हें तेजें सार्वभौमत्व सगळ्या खातीर हो चंद्रसुर्य आसे पर्यंत तें आसचें. संविधान हें चिरायू उरूं ह्योच सगळ्या जाणां खातीर शुभेच्छा. सालिगांव मतदारसंघातल्या इम्प्रूवमेंट ऑफ द वॉटर सप्लाय स्कीम टू सालिगांव इन बार्देस तालुका, द कन्स्ट्रक्शन ऑफ 653 OHR at Alto Pilan and providing laying of 250 DI conveyance main at Pilana in सालिगांव कॉन्स्टिट्युएन्सी. ह्या खासा सुवाळ्याक आमच्या मदीं आसात म्हजे मित्र आनी तुमचे आमदार बाब केदार नायक. त्याचबरोबर व्यासपीठाचेर आसात जिल्हा पंचायत सदस्य बाब संदीप, सरपंच बाय रेश्मा, परत अजय. व्यासपीठाचेर आशिल्ले बाकी सालिगांव मतदारसंघातले सगळे सरपंच, समोर उपस्थित आशिल्ले सगळे पंच, सालिगांव मतदारसंघातल्या म्हज्या मोगाळ भयणीनो आनी भावानो आनी पत्रकार मित्रांनो. आयच्या प्रोजेक्टा खातीर एप्रॉक्सिमेटली आमी 7.5 कोटी रुपया मोडटा. 7.5 कोटी रुपया मोडून विप्रो कन्स्ट्रक्शन प्रायवेट लिमिटेड हांच्या खातीर हो प्रोजेक्ट अलॉट केला. हो प्रोजेक्ट आमी पुराय एका वर्सान म्हणजे 365 डेज दिल्या. फुडल्या 26 जानेवारीच्या पयलीं म्हणजे वेळ पडल्यार 26 जानेवारीकूच हाजें इनॉग्रेशन करपा खातीर परत एकदां हांगासर येवपाची संद ही म्हाजें PWD डिपार्टमेंट. हांव हें कित्याक सांगता, आमचें सरकार जो फावंडेशन स्टोन घालता पळय न्ही ताजें उद्घाटनूय आमीच करता. आमी फावंडेशन स्टोन घालून वताना संदीप उलयतना सांगला, ताणी खूब जाणांनी म्हणालो फावंडेशन स्टोन लायले आनी घरा गेले. ताणी सांगलें पण जेन्ना आमी फावंडेशन स्टोन घालता आमी कमिटमेंट म्हणून हांवें सांगलें 365 डेज घालता आसतना आमी वर्क ऑर्डर पयलीं ताका दिल्या. 7.5 कोटी रुपया मोडटा. जवळपास 10,500 15,000 एप्रॉक्सिमेटली लोकां खातीर हें उदक आसा. आतां हें उदक आमी हाडटा खंयच्यान, बऱ्याच जाणांक उदक खंयच्यान येता हें खबर नासता. तुमी कालच्या पेपराचेर म्हाजो फोटो पळयला आसतलो. हांव तिराळी धरणाचेर गेल्लो. ज्या धरणा वयल्यान तें उदक पिलर्णा पर्यंत येता. आतां पर्यंत हांवें कळोवंक जाय म्हणून तुमकां सांगता, हेजो आतां पयर उदीक तुमकां म्हाका दिसता कदाचित फाल्यां शॉर्टेज आसतली, नाल्यार म्हणटले CM आयज येवन गेलो आनी उदीक वांगडाच शॉर्टेज जालें. तुमी म्हणटले तें कित्याक तेंय सांगता हांव. म्हणजे आमी ज्या कॅनलांतल्यान उदीक हाडटा पळय न्ही तो कॅनल महाराष्ट्र सायडींतल्यान पयर फुटला, काल फुटला ना पयर फुटला. उदकाची स्टोरेज आमचे कडेन 2 दिसां जाय इतकी आसा. ओके, हांव फुटला तें हांव कित्याक सांगो, हांवें पळोवपाक ज्या गोवा बॉर्डरी वयल्यान आतां पर्यंत जो सुरू जाला इट इज एप्रॉक्सिमेटली 30 किलोमिटरचो कॅनल जो आहा पळय न्ही हो आमी कॉन्क्रीट कॅनल बांदता.
आनी कॅनल बांदता आसतना ताका कॉन्ट्रॅक्ट आमी फुडल्या 5 वर्सांचो मेंटेनन्स सुद्दां तेणीच करपाचो. तिराळीच्या धरणाचें उदक पिलर्ना हांगासर पावप हें काम म्हजें सरकार आनी आतां खातीर न्ही फुडल्या 25 वर्सांक तो कॅनल फुटचो न्ही म्हणून सुद्दां करता. इतके प्रिकॉशन्स आमचें सरकार घेता. आतां कॅनल फुटला खंय? कॅनल फुटला महाराष्ट्राच्या बॉर्डरीत. महाराष्ट्राच्या बॉर्डरीत 28 किलोमिटर कॅनल टू गोवा बॉर्डर पर्यंत पयलीं थंय कॅनल फुटला. बट ताज्या खातीर सुद्दां तोय कॅनल करपाक जाय म्हणून जवळपास 128 कोटी रुपया आमी तांकां डेपॉझीट करपाचें आसा. ताजेंय काम आमी जसो कॅनल बांदला तसोच तो कॅनल सुरू कर म्हणजे फुडलीं 25 वर्सांनी कॅनल फुटचो ना. मागीर तुमकां उदकाचें आनीक शॉर्टेज जावचो ना. कदाचित थोडे दीस म्हणजे आतां मदीं केन्नाय तरी कॅनल फुटलो कितें जालो जाल्यार जावं शकतलें. पण हें उदीक हांगा पर्यंत हाडपा खातीर म्हजें सरकार 2 वर्सांक 600 कोटी रुपया मोडटा. कितले? 600 कोटी. म्हणजे आमी 300 कोटी ह्या वर्साक मोडटा आनी 300 कोटी फुडल्या वर्साक मोडटा. हें आतां उदक सकयल पर्यंत येतलो. हांगा एक संप जातलो, त्या संपान वतलें. त्या संपांतल्यान प्युरिफाय जावन उदक वयल्या ओव्हरहेड टाकयेन वयतलें. त्या ओव्हरहेड टाकयेंतल्यान परत जी पायपलायन घालता तो पर्यंत तुमच्या घरांत येतलें. त्या उदकाचो कॉस्ट कितलो जालो कोण सांगूं शकता म्हाका? पर क्युबीक लिटर उदकाक आमकां कितले पयशे पडटा आनी तुमकां कितले पयशे पडटा? कोण सांगतलो म्हाका? तुमी बील कितले फारीक करता कोणी सांगचें म्हाका? कितले येता? हा 0. तिका पयलीं ताळयो मारा. न्ही निदान म्हाका एकटी तरी मेळ्ळी भयण आमची सांगपी की म्हाका बील 0 येता म्हणून. आतां 0 येता तितके जाणां हात वयर करात. सारकें वगीच हात वयर करिनासतना रावनाका जाल्यार बंद करतलो. कित्याक हांवें सांगलें 0 येता तिचें अभिनंदन इतक्याच खातीर करा की 16 क्युबीक लिटरूच उदीक वापरता, तेज्या वयर उदीक वापरना. त्या खातीर तिचें अभिनंदन. वेस्ट ऑफ वॉटर वगीच करून उपयोग ना. बरेच जाण घरांतले नळ सुरू जाला म्हणजे भरून जाल्या काय ना गाडी धुवया म्हणटा मातशें. ओके, मागीर एक कवतो लायला बरें म्हणटा पायप कवत्याक उडय. आमकां कितें पडलां? आमकां उदीक कशें मेळटा खबर आहा? तुमकां मेळटा उदीक 3 रुपयांनी. चडांत चड 3, थोड्या जाणांक 5 रुपयांनी. ते 5 न्हू रे, 3 रुपयान हांव सांगता. ते कमर्शियल आहात जाल्यार 7 रुपया. ओके, 2 रुपया 70 पयशेच पडटा बरं. आतां 3.7 आतां 3 रुपया 7 पयशे जाला. 3 रुपया 7 पयशे पर क्युबीक लिटर उदक तुमकां पडटा. तेच उदक तयार करून तुमच्या घरांत धाडपाक आमकां कितले पयशे पडटा खबर आहा? 22 रुपया. हांवें तिराळीच्यान हांगा हाडपाच्या उदकाचे पयशे सांगूंक ना. सकयले टाकयेंतल्यान वयर घालपाक आनी प्युरिफाय करपाक आनी तुमच्या घरा कडेन धरपाक तेच सांगल्या. हांव ते पयशे लागात जाल्यार ते चड जातले म्हणून सांगता. म्हणजे 22 रुपया जे आहा पळय न्ही उदक आमकां पर क्युबीक लिटर पडटा. ते आमी एक तर फुकट दिता. जो कोण 16 क्युबीक लिटर वापरता तेका, 16 क्युबीक लिटराच्या वयर वापरता पळय न्ही तेका आमी ते 3 रुपया 7 पयशांनी दिता. 3 रुपया 7 पयशांनी. म्हणजे तुमी विचार करात, सरकार हांगाय सबसिडी दिता. ही लोकांक खबर नासली. लोक फक्त म्हणटा ग्रह आधारूच दिता म्हणटा. ग्रह आधार, DSSY, लाडली लक्ष्मी हेज्या बरोबर उदक सुद्दां फ्री दिवपाचें काम फक्त पुराय देशांत आमचेच सरकार करता. जाल्यार उदक फ्री जें आहा पळय न्ही कोण दिना. खूब जाण बेश्टे येवन सांगून गेल्या दिता दिता म्हणून. इलेक्शना कडेन बीन येयले बट कोण दिना. हांवें एक कित्याक सांगलें कारण बऱ्याच जाणांनी 16 क्युबीक लिटरूच वापरचें जेणे करून उदक वेस्ट करचें न्ही. तुमी अजूनय जाय जाल्यार तुमकां बील जर येता आसत जाल्यार थोडेशें टायटन करात. उदीक थोडें वेस्ट करपाचें उदीक कमी करात. वेस्ट करपाचें कमी केल्यार तुमकां 0 बील येतलें. 16 क्युबीक लिटराच्या वयर वापरूं नाकात. 5 जणांच्या फॅमिलीक 16 क्युबीक लिटर उदीक म्हयन्याक खूब पर डे खूब जाता. पर डे खूब म्हणजे सामकें माथ्या वडा वयल्यान गेले. 2दा झालो सुद्दां जाल्यार तितकें पुरो. हांव एकदाचें सांगना म्हणून सांगलें उदीक कमीत कमी जर उदीक वापरलें जाल्यार हेजो उपयोग खूब बऱ्या पद्दतीन तुमी करपाक शकतले. आयच्या घडीक बाब केदार उलयता आसतना ताणें ह्या मतदारसंघातलो ओवरऑल डेव्हलपमेंटाचो म्हणजे PWDच्या वतीन वेगवेगळे प्रकल्प खंयचे खंयचे सुरू आसा आनी केन्ना कंप्लीट जातले. ताणें सांगलेंच की फुडल्या 2 वर्साच्या कार्यकाळांत वेगवेगळ्या ग्रामपंचायतीचे इंटरनल रोड आसतले. परत आसा तशे अंडरग्रावंड केबल्स आसतले, ओवरहेड टँक्स आसतल्यो. ह्यो पुराय 2 वर्साच्या भितर तो पुराय करतलो हाजी म्हाकाय खात्री आहा. जेन्ना एखादो विजनरी लिडर आसता जो विचार करता सातत्यात आपूण आमदार कित्याक जाला
तर आपण आमदार आपल्या लोकांनी आपल्याक निवडून दिल्या तेज्यो बेजीक गजाली ह्यो पुराय करपा खातीर आसता. आमदार हे मिरोवपा खातीर न्ही, दोन गजाली. एक म्हणजे आमी इन्फ्रास्ट्रक्चर जे मतदारसंघातल्या लोकां खातीर जाय ते सरकारा कडल्यान तयार करून घेवप, आणि दुसरे राज्याचे आणि मतदारसंघातले विविध प्रश्न विधानसभेत मांडप. आणि ह्या दोनूय कामात हांव 100% मार्क बाब केदार हेका दिता की तो उत्तम रित्या हे काम करीत आसा. बरेच जाण आमदार जाल्या उपरांत आपल्याक कितें मेळटलें आनी आपल्याक कसो फायदो जातलो हाजो विचार करता, पण बाब केदार 24/7 आपल्या लोकांक कितें मेळटलें आनी लोकांक कसो फायदो जातलो ताजो विचार तो कंटिन्युअसली करता. हांवें कित्याक सांगता म्हणजे कंटिन्युअसली जेन्ना जेन्ना मेळटलो तेन्ना तेन्ना तो खंयच्या ना खंयच्या तरी पंचायतीचो, खंयच्या कम्युनिटीचो, खंयच्या त्या कोणाची घरां डेमॉलिश जाल्यार तेंचो, तो खंयचो प्लॉट घेवया हेजो विचार कंटिन्युअसली हे मांडीत आसता सरकारा कडल्यान. ऑफकोर्स तें ताजें काम आसा, पण ताका लागून तुमी ताका तेंको दिवपाक जाय, तुमी ताका मोग करपाक जाय, हें हांव मुद्दामून सांगता. फुडें उलयता आसतना हांव पिलन पंचायतीचें खूब खूब अभिनंदन करता, कारण म्हाका दिसता हांवें माननीय मोदीजीचें विजन आत्मनिर्भर भारत स्वयंपूर्ण गोंय हे 2 ऑक्टोबर 2020 ह्या दिसा मोहीम सुरवात केली. ही मोहीम दोन तरेची आशिल्ली. एक आमी म्हणटा की 100% सरकाराच्यो येवजण्यो केंद्राच्यो आनी राज्याच्यो सगळ्या लोकां पर्यंत पावच्यो. उदक आसतलें, लायट आसतली, रस्तो आसतलो, टॉयलेट आसतली, पेन्शन आसतली, इन्शुरन्स आसतलो, दिव्यांगा खातीर इक्विपमेंट आसतले, किंवा ती ट्रेनिंग स्कील डेव्हलपमेंटाची ट्रेनिंग आसतली. हो पयलो संकल्प आसलो आमचो, आनी आमचो स्वयंपूर्ण मित्र येवन पंचायतींनी दर शेनवारा बसपाक लागलो. हांव पिलन पंचायतीचें अभिनंदन करता की 100% लोकां पर्यंत 100% येवजण्यो पावपा खातीर ते यशस्वी जाल्या, त्या खातीर तेंचें पयलें अभिनंदन. आणि दुसरें अभिनंदन इतक्याच खातीर हांवें सांगलें की गोंय जें आहा पळय न्ही हें स्वयंपूर्ण जर जातलें आसत जाल्यार एग्रीकल्चर, हॉर्टिकल्चर, फिशीकल्चर, डेरी कल्चर, फ्लोरिकल्चर हांव मुद्दाम सांगता. एग्रीकल्चर म्हणजे तुमी शेत, ऊस हे सगळें लायात. हॉर्टिकल्चर म्हणजे म्हाज्या समोर दवरल्या ती भाजी लायात. फिशीकल्चर नुस्त्या खातीर पोंड आनी हे ते रेडी करात. ओके, त्याच बरोबर डेरी कल्चर दूध आनी हाज्या पासून उत्पन्न तयार करात. आणि फ्लोरिकल्चर म्हणजे फुलां लायात. तांच्यांनी लायल्या ती फुलां विकती हाडूंक ना, ती सुद्दां तांच्यांनी स्वताच्या फार्मान लायल्या. 50,000 स्क्वेअर मिटर जागा घेवन स्वताचे एग्रीकल्चर आनी हॉर्टिकल्चर फार्म डेव्हलप करपी गोंयांतली एकमेव पंचायत ही पिलन पंचायत आसा. त्या खातीर तांचें अभिनंदन करात. हांवें बेश्टें येता म्हणून सांगूंक ना, हांव खऱ्यांनीच वयतलो थंयसर. हांव वयतलो तेन्ना तुमी येयल्यार जाता, जेवण सगळ्या खातीर आसतलें. म्हणजे म्हाका तेंच्यांनी वनभोजनाचो कार्यक्रम बाब केदारान दवरला, आनी त्या वनभोजनाक म्हाका आफयला. हांव तुमकांय आफयता. जेवण मात चड करचें पडटलें. कोण कोण येवपाक तयार आहा? सगळ्या तयार? व्हेरी गूड, बरी गजाल. बेगिनाच ठरोवया कार्यक्रम तशें जाल्यार. ओके, हांव कित्याक एक सगळे पंचायत म्हणून जेन्ना बरें काम करता तांचो आदर्श उरलेल्या पंचायतींनी घेवचो. तांच्या कडेन आशिल्ल्यो कोमुदादीच्यो आपल्या आसपास आशिल्ली कोमुदादीची जागा जर चुकून सरकाराची जागा आसत जाल्यार सरकाराची जागा त्यांच्यो लिजार घेवच्यो, किंवा देवस्थान आसत जाल्यार देवस्थानाच्या बरोबर मेळोन अशा पद्दतीची फार्म्स डेव्हलप करची. हांवें तर तांकां तेच्या फुडें वचून एक स्टेप सांगल्या की गव्हर्मेंटाची जर जुनी बिल्डींग खंयसर आसत ती तुमी मागात, हांव ती बी तुमकां दिता. जेणे करून एखादें जर ट्रेनिंग सेंटर सुरू करपाचें आसत जाल्यार इंडिपेंडंट ट्रेनिंग सेंटर तुमी सुरू करात. ताका सरकाराचो पुराय तेंको हो सरकाराच्या वतीन हांव दिवपाक तयार आहा. खऱ्या अर्थात आमकां स्किलिंग, रिस्किलिंग, अपस्किलिंग हो कन्सेप्ट म्हणजे तरणाट्याकूच न्ही, घरा कडेन ज्यो आमच्यो महिला भगिनी आसा त्या महिला भगिनींक ट्रेनिंग दिवपाक जाय. ताच्या खातीर आज म्हणजे कुणबी शॉल तयार करण्यापासून हँडीक्राफ्टाचे बॅग तयार करे पर्यंत तांकांय स्वयंपूर्ण करपा खातीर आमचें सरकार सदोदीत कार्यरत आसा. आणि ते काम करपा खातीर म्हज्या सरकाराचो तेंकाय आसतलो. म्हणून आमी सगळ्यांनी मेळून जर जशें म्हटलें की पंचायत स्वयंपूर्ण करपाचो संकल्प केलो जाल्यार पंचायत स्वयंपूर्ण जावपाक शकता. म्हणजे सरकार एके दृश्टीन इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलप करता, ह्युमन रिसोर्स क्रिएट करता, पण ते खऱ्या अर्थान तेजो उपयोगात हाडपाचो आसत जाल्यार त्या गांवांतल्या पंचायतीन तो हाडपाक जाय. आणि गांवांतली पंचायत त्या खातीर तुमची खरोखरूच खूब बरी काम पिलणाची पंचायत करता. म्हणूनय बी हांव हाज्याय फुडें तांकां असोच तेंको जो आसा होय सरकारा कडल्यान मेळटलो. आयच्या सुवातेर तुमच्या मदीं म्हणजे भर दनपार जरी असले जाल्यार जवळपास 600 लोक सुमार हांगासर जमल्या. हांव खरोखरूच तुमचें अभिनंदन करता. कारण पळयता की माथ्यार कितलें तापला तें म्हाका खबर आहा. उदकाच्यो बाटल्यो येना फुडें सगळीं जाणां उठले ती तान सगळ्या जाणांक लागल्या.
ओके आमच्या खातीर उसाचो रस दवरला, तुमकां दवरला म्हाका खबर ना दवरला खंय, ती वेवस्था केल्या. तो उसाचो रोस सुद्दां जो आहा पळय न्ही, ऊस तेंच्यांनी लायल्या, जाल्यार थोड्या जाणांनी उसाक हांवें बेश्टेच पयशे दिला थंयसर लायन आसतर सुद्दां, हांव खोटें सांगना. आतां तांकां दिवपाचो आहा ऊस लाया म्हणून सांगला, म्हणजे हांगासर तेंच्यांनी आमच्या कडल्यान ऊस लावंक पयशे घेवना, हांव उसाक लायन आसतर सुद्दां पयशे दिल्या. ओके थोडे बीन न्हू, बाकीचे सरकार दिता तेच्या पेक्षा 2 पट चडूच दिल्या म्हटलें आतां. बट हांव खरोखर म्हणजे तेंच्यांनी इतकी वेवस्था खूब बऱ्या पद्दतीन, कार्यक्रम तर खूब बरो केला, पण तेणी बेगीन बेगीन सांगलें उसाचो रस तुमकांय दवरला म्हणून. खूब बरी वेवस्था तुमच्या सगळ्या खातीर केल्या, त्या खातीर पंचायत सगळ्यांचें अभिनंदन. तुमचो मोग, तुमचो तेंको हो केदारा खातीर असोच आसचो, कायमचो आसचो मागता. तितकोच मोग म्हाजेरूय आसचो, म्हाज्या सरकाराचेरूय आसचो, इतकें सांगता आनी म्हाजी 2 उतरां सोंपयता. देव बरें करूं.